सगळ्या गोंयकारांक नमस्कार. खुबशे फावटी आमी इव्हेंट्स जाची पब्लिसिटी खातीर व्हिडियोज काडटा, पूण आयचो जो व्हिडियो आसा हो मनीसपणाच्या नात्यान एका मनशाचो जीव वाटोवपा खातीर मदत जावची म्हणून हो व्हिडियो काडटा. सोशल मिडियाचेर एक खुबशे व्हिडियोज व्हायरल जायत आसा. एक डॉक्टर जाचें नांव जावन आसा साहिल अनिल धुरी, जो ब्लड कॅन्सराच्यान स्ट्रगल करता आनी ताका गरज आसा मदतीची. आमी म्हणटात की देवा उपरांत जर कोण देव आसा जाल्यार तो दोतोर. पूण जेन्ना एका दोतोराचेरूच असो एक घाळ येता तेन्ना खंय ना खंय त्या दोतोराक मनीसपणाच्या नात्यान सगळ्यां कडेन मदत मागची पडटा. आनी आयज तशेंच जाल्लें आसा. डॉक्टर साहिल अनिल धुरी एक शांत स्वभावाचो मनीस, एक फ्रेंडली मनीस, तेच्या कलिगांक वांगडा मेळोन मिसळून रावपी आनी सगल्यांक आदार करपी. पूण आयज तेका मदतीची गरज आसा. हो व्हिडियो काडपाचें एकूच उद्देश्य, मनीसपणाच्या नात्यान आमी सगळे जाण फुडें सरया हे डॉक्टराक आदार करपा खातीर. हांव हात जोडून विनंती करता, जितले आमचे गोंयकार आसात तशेंच आमचे गोंयचे लोक जे भायर आसात, तुमचे कडेन घडटा ते भाशेन तुमी ह्या डॉक्टराक वाटोवपा खातीर फूल ना पाकळी दिवन ताका मदत करची. ताचो बँक डिटेल्स, तेजो जीपे, स्कॅनर, UPI ID ह्यो सगळ्यो पोस्ट करतात आनी हेर व्हिडियोनी त्यो पोस्ट केल्ल्यो आसा. सो तुमचे कडेन जाता पळय ते तरेन एक बारीक सुद्दां मदत जर ह्या डॉक्टरा खातीर तुमचे कडेन करपाक जाता जाल्यार तुमी अवश्य करशी. हांव विनंती करता की ह्या व्हिडियोक, ह्या शब्दांक तुमी मान दितल्यात आनी तुमचो मदतीचो हात ह्या दोतोराक, एका देवा समान दोतोराक वाचोवपा खातीर तुमी तुमचो हात फुडें करतले. देव बरें करूं.